Stani sota duka uskya koti sota duka sushal mona sota duka sogle kodi sota duka isafato काळजातले उद्गार सुटता आयच्या दिसा जेसूर बुसो तुका दोनया दे भेटोयता संकोष्टांनी सोता तुका uskya koti sota duka ushal mona sota duka sogle kodi sota duka. बाबाचे अनेक पुदाचे अनेक पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हज्या मुखार बाबिणो प्रेमास्यो रुसाऱ्यो आमचो भाव ह्या संवसाराक वतलोलो आसा. देवान आपणाक जाय देखून आमच्या भावचो आत्मो देवाच्या हुकुमान परत देवा सुरशी वेता. जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगळीं सोमयाची भाग्यान पावलो आमकां म्हणटा. म्हणटच मनशाचें जिवीत मरणा वरवीं सोंपना, मरणा वरवीं आमी दुसऱ्या जिविताक उतरता. हे संवसारांतलें पयण संवसारांतलें जिवीत कबार करून आमचो भाव स्वयंभाव वर्ते जिविताक उतरलेलो आसा. हे सासणाचें जिवीत देवान ताका पुर्तेपणी लाभोवंक आनी त्याच बरोबर हे आमच्या भावाचो आत्मो देवान सुफळ करून सगळीं ताची पातकां भुगसून ताका सासणाचें सूख फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. ते सोशीन ताचे दुखेस्त फामिलीक हें दूख क्रिस्ती मनान ताणें घेवंक आनी की आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं हें दूख खरेपणी भावार्थाचे नदरेन पळोवन आमी दरेकली आमच्या भावाक आमी सांगात दितली. हांव एक ना एक दीस हे आमच्या संवसारांतल्या पयण आमी सोंपोवन ह्याच भावार्थ आमी धरून हे आमच्या संवसारांतलें जिवीत आमी दरेकल्यान देवा सुरशी आमी पावूंक आमच्यो कुरण्यो आमचे आवडे चिंतना सुफळ आमी करून आमकां देवाचो आदार मागुया. आनीक फावो त्या मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं खालतिकायेन आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोलान चिंतून तोंडान विचारून वायट धाडून आनीक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव अपराध. ह्या वसोत बागेवन सदां सांकवार मोरे सगल्यांक देवदूतांक आनीक भक्तांक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनीक आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावूं. Kakutku, so
स्वर्गविदार देवा आमच्या बापा तुझा पूत मेलो आनीक मोर्नांतलो पुनर्जवन जालो म्हूण बावरतान आमी ओळखून घेता ताचे सोमे मरून गेल्ल्या प्रिमासूय आमच्या बाबाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जवन जावंक फावो कर हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनीक पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेता आनीक रासभर चलयता सस्तांचे सस्तांक आमेन. बागीवोन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप बाबा भयणीनो बोरवासो आमकां फटयना कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमची काळजां आपलो मोग ओतला कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच कोश्टां पासत आपलो जीव दिलो एका बऱ्या मनशा पासत कोण एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय कोरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशां पासत लेगून आपलो जीव दिवंक कठीण पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करताय म्हूण दाखयलें त्या रोगताक लागून आमकां लागीं आतां आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटोच अदीक तो आमकां देवाच्या रागांतली निवारतलो आमी आजून दुस्मान आसल्या तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उद्देशी देवान आमकां लागीं काडल्यांत म्हणटोच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताच्या जिविता उद्देशी अदिकूच तो आमकां तारोन दितलो कितलेंच न्हय ताचे वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्यांत देखून आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा सवें आमी खुशाल आसा देवाचें उतर हें देवाचें word of prayer. आयकलोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी हे पोरी परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां सगळीं म्हणुया परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां पांचवें चार तुजें चोरवोनाय तूंय म्हाका विसव तूं दिताय तोंड उदका सोशी पावयताय तूंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां कालोखान कोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें हुस्को ना लागींच तूं आसाय म्हजेशी सदांच तूं उबो सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां अजाप जावन दुस्मान पळयतात रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय बोलेपण करपा दिसान दीस गोशगोशीत म्हजे देंवयतली देवदाना तुज्या मोगाची जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां सासणाचें बिराड म्हाक गावलें ओचीत गोर म्हज्या देवाचें हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां उद्गाराक सगळीं उबी रावया Zorvez pora, zoi zoi. Zorvez pora,
सर्वेस्पराक सोयी सोय बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचता कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्तें केलाय सर्वेस्पराक सोयी सोय सर्वेस्पराक सोयी सोय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोय आसूं सुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान मोहिमा तुका सुनिया जेजून लोकांचे ओरपोंजीक म्हणलें म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव पोरो घालचो ना म्हजी खुशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गार्थान देवला आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यांक तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय पूण निमाणे दिसाक तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवंत करचें हीच म्हज्या बापाची खुशी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाणे दिसाक हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलो जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान वाखाण तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो एका मनशाचें वर्तेपण हांवें कितलो काळ ह्या संवसारांत जियेल्या हाचेरूच न्हय पूण आमी कोण भाशेन जियेल्या हाचेर दवरलेलें आसा तेव्हा म्हाका 60-70 वर्सां दिलीं पूण जिवीत हांवें इबाडलें व्हडलेंशें म्हज्या जिवितान हांवें बरेंपण कांय चापणावंक ना देवाक मानता तसलें कांयच करूंक ना हाच्या परस 30 वर्सां देवान म्हाका दिल्यान पूण ह्या जिवितांत हांवें देवाक जायतो मान भोवमान हाडला देवान दिल्ले गूण हांवें बरे भाशेन वापरल्यान देवाची आनी पुर्जेची सेवेक हे थोडींच वर्सां देवान म्हाका दिल्यान पूण हे बरे भाशेन हांव जिवीत जियेलां हातूंत वर्तेपण मनशांचे उदीक सुबेज न्हय फकत मनशां मुखार देवाच्याय मुखार म्हणूच बाबीणो आमचें जिवीत कोण भाशेन आमी जियेता हे कुरण्यो बऱ्यो आमच्यो घेवन आमी परत देवा सुरशी वेता आमी देवाक आमचो हिशोब दिवंक जाय आमचो भाव प्रेमासियो जर संवसारान थोडेशीं जिवीत वर्सां देवान ताका दिलीं पूण ह्या वर्सांनी दुबावरेत ताणें जायतें बरेंपण देवाक मानता त्या भशेन तो जियेलो देवाचेर सदांच ताका भावार्थ आसलो देवा मुखार तो येतालो मागणी करूंक हो देवाचो विस्वास पावार दवरून तो जियेलो आनी कांयच आमकां शुभ वर्तमान सांगता जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता तो सासणांक जिव आसतलो जेजू म्हणटा आयच्या शुभ वर्तमानान बाबीणो जरी तर आमी अस्कोत मनशां देव आमकां वळखता घोडी आमी ह्या संवसारांत चुकता घडचें आमकां कितें आमी करूंक जाय तें करूंक आमी घोडी फाटीं पडल्या पूण तरी आसतना आमकां भावार्थाच्या मनशांक क्रिस्तांवांक वर्तेपण आसा जेजू वरवीं जेजूचे काकुती वरवीं जेजूचे दयाळपणा वरवीं जे सदांच आमकां बक्षिता परत आपल्या बेगीन आमकां घेता फकत आमच्या विस्वासा वरवीं आमच्या भावार्था वरवीं जो कोण म्हाका सत मानता तो सासणांक मरचो ना जीव आसतलो जेजू म्हणटा म्हणून स्वामीणो ह्या संवसारांत कितली हुस्कोतूय जाल्यार आमी चुकीकारांय जाल्यार पण जर तर आमकां देवाचेर विस्वास जेजूचेर विस्वास ह्या विस्वासा वरवीं भावार्था वरवीं आमकां सासणाच्या जिविताक वालोरचें जाता हेंच आमचो भाव देवाचेर विस्वास ठेवून तो जियेलो दुबावरीत एक मनीस तो हुस्कोत आसलो चुकलो आसलो पूण ह्या ताच्या हुस्कोतायेचें
देवान ताची काकलूत करूंक, जेजून ताची काकलूत करूंक, ताका सुर्गींचो विसो सवस्काय शांती फावो कर म्हूण मागुया. त्याच भाशेन ताचे दुखेस्त फामिलीकूय सदांच ह्या संवसारांत आमी जल्मांत येता, जियोंक सदां घाल कोणूच येना. एक ना एक दीस आमी मुडोंकूच जाय. आमी देवा कडचें जिवीत येता तें परत देवा सुरचें वचूंकूच जाय. हें आमच्या मनान आमी धरुया. जोरी आमकां मरना वरवीं दूख आमकां हाडटा, आयज म्हाका फाल्यां तुका, आयज तुवें आमच्या भावाक मरण आयिल्लें आसा, आमी असल्या मरणाक तयार आसूंक जाय. आयज ना फाल्यां आमचेरूय हें मरण आसतलेंच. कोणूच सदां काल जियोंक येना. केन्ना कशें खंय हें देवाच्या हातान हो देवाचो गूट. म्हणून भाव सदांच आमी देवाच्या उल्याक राजी आसूंक आनी आमचें जिवीत हें संवसारांत आजून आमी जियेता देवाक आर्गां दिवन, देवाक मानता त्या भशेन आमचें जिवीत आमी जियोवन, आमच्या जिविता वरवीं देवाक मान भोवमान हाडून आमी आमच्या फुडल्या जिविताक आतांची आमची तयारी जावन आमकां देवाचें बळ करपाक आमी सान मागुया. Soponos manunge Bawamka anipelia Sovoskay di melonia Bawamka anipelia Sovoskay di melonia Kals tu kabetoita ani he prarton korta tuji kon vadai devoy somestan sorgar pavoy tuji kon vadai devoy somestan sorgar pavoy. मोशा भाव बिंडो मोशानीक तुमचें बलिदान सोरपविदार देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रार्थुया. सर्वेस्वर पर आमच्या कोरमळ्या बापा, तुज्या पुता प्रिमासुयाचे सोडवणे पासत आमी तुका भेटयता तें बलिदान मानून घे. जेजूक आपलो सोरवंडार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत म्हणून घेतलो, तर तो ताका दोयेल मनसुबेदार कसो आतां मेळ्ळो म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातायेन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्ब काळी आमी तुका वखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुडेचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण, ताचे उद्देशी देवदूत तुका पोरनिपाट करतात आनी तुजे मुखार सास्तांचे सास्तांक संतोसतात. देखून सगल्या दुदा भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचलता. Sorvespor tu, sorgani sonsar vola tuja voivoda, un sorgi tuka sois Sorvespora cenami et ataka sur, un sorgi tuka sois Papa, koros tu पवित्र, तूं सगल्या पवित्र फळांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. सावथी आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड
आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक विचारदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त कियात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त कियात आनी कांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनीक सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारूतलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. Pavartaso good purgatoria. Gesù, Gesù melo, Gesù ci vonzava, Gesù novia e todo, Gesù novia e todo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवसता. आनीक जेसूची कूड आनीक रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्मांक आनीक सगल्या योजनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा प्रिमासाची काकलूत कर. ताका संवसारांतलो तुवें आपूण वेलो बावतिस्मा वरवीं जेजू बरोबर तो पवित्र सणा वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो. तशेंच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा बुडींची काकलूत कर. तांकां आनीक तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई संगती भाग्यवन धर्म दुता आनीक सोर्ब काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर्ब वंदन आनीक वैभव तुका सासनांचे सासनांक आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनीक आमकां ताळणेर पळोवंक दिवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निबार. दया करून जिवितान सवस्कय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बोरमोशन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनीक सोर्ब आकातांतली वठाय. पृथ्वी आनीक महिमा तुजी सासनांचे सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनीक तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी. आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सोची येताय आनी घरास व्हड चलयताय सस्तनचे सस्तंग आमेन. सुमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसा. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटोले आमची काकू आमची काकू आमची काकू उतकू देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटोले आमची काकू आमची काकू आमची काकू उतकू देवाचे शेडी संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडती शिडीच्या जेवणाका पर्यंत आमी सगळीं स्वागे. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu, ugas corin zagliar tuzo, carsa, sondo salon mokram kitlo, puntus, aci zagliar puro, dados gain viru, vecha kotmo. Jesu, तुझ्या पवित्र नावासारखे मधुर संगीत खंयसरूच ना गावचे गोडवे उतर तोंडांतले ना गोडचे उलोवप चिंतून मनान ना उपसोचे Jesu, patkiak eklos tu borvaso, ulo, matliak itlos tu korvalo, ka, sotyak itlos puntumbolo, turbo konyak koso, tu nasauso. Jesu, kite bokta moko tuzo, eci, echako di sanu nozo, eto, jabin pul kodu nozo, moksot kello munis zana sanso. आयज आमच्या भावा रुजेरियोक आदेवस म्हणटाना आमी सगलीं केरीत भाशेन ताच्यो मोगाच्यो भयणी रिना आनी लॉरेटा दिनवासूंक सोदतात दोतोर एडगर हांकां जाणें आमच्या भावाच्या दुयेंसांत निरंतरी आपलो इलाज दिवन
तो ताका पावलो. तशेंच हॉस्पिटलांत आसतना दोतोर एडी हाणें आमच्या भावाच्या गंभीर परिस्थितींत ताका पेकोवणी दिवंक तो वावुरलो. तशेंच दिनवासतांव मेल्विनाक हॉस्पिटलांत यो वच करूंक आनी आमच्या भावाचो परामोस करूंक तो भारी वावुरलो. निमाणें मायरन, मडोना आनी तांची मामी मारियाक काळजान तावन दिनवासतांव. देवान तुमचेर सुबाम आशिर्वाद घालूं. उबे रावया. प्रार्थुया. प्रिथिवन बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयल्या वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलाय. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसल्या प्रेमासूय आमच्या भावाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हण मागता हांव तुज्या पुता जिवचे नांवी. आमेन. मेल्ले खुडीक मातयेक लावन सुखायदो बाबर्ताची चाली पोरमणे पाळटना दुनिया देवाक विस्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्ताच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणांत विनाशी करूं आनी ताचोच मोह भाग्यवंताच्या सोम्यांत मेळोवं. अशा मोरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्वराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिवूं. परमेश्वरा आदीं तोरा तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करूं. आब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्वराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिवूं. परमेश्वरा आदीं तोरा. बोधळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसाक जेजू सांगता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तेर बरोवशान आमी पातयता. सर्वेस्पर आमचें प्रार्थोन तूं काकलुदीन मानून घे. तुज्या चाकराक सुर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसा ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवची कर. अशें जेजू सभे पावून तुज्या सांगाताक आनी आमच्या भावा बरोबर सगळीं आमी सदां काल जियों क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरों तुजे येण्या वेळी रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सुर्गींच्या जेरुसलेम शारांत तुका व्हरून पावों. शिमेत्रीक वचूंक भाव भयणो आतां आमी भायर सरुया.
जिविताच्या जिवितातून तुझे जिवीत म्हाका लाभूय उजवाडाच्या उजवाडातून तुझोच उजवाड म्हाका दाखोय वाट सूर्याच्या सांगातातून बापा सोर्शी म्हाका पावय जिविताच्या जिवितातून तुझे जिवीत म्हाका लाभूय उजवाडाच्या उजवाडातून तुझोच उजवाड म्हाका दाखोय वाट सूर्याच्या सांगातातून बापा सोर्शी म्हाका पावय जिविताच्या जिवितातून बाबाचे पुत्राचे पवित्र दर्शनावी आमच्या भावाक या जिवितांतलो आपणा सोर्शी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारको विनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सुम्याचे आदीन करूया लाचाराच्या फोंडार तूं रोडलोय सुम्या आमची दुकां बसून काड तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलें आमच्या भावाक सासणीक जिवीत दी तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आपल्या पाप रोटले चोराक तुवें स्वर्ग बसयलोय आमच्या भावाक तुझ्या राजान घे तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या भावाक तुझ्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणाक बसलोय ताका तुझ्या सुर्गींच्या जेवणाक बसोय तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावाताच्या बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरोवच्यान आमकां धीर दी तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां सर्वेस्परा तुझ्या लागीं आमी प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर आपल्या कोडण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाडून ताका मौन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ तें एकठांयलोय तेच पर्यंत तुज्या काकलुदीन सर्गीच्या देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमेन सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभोय निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकोय मोजे माय तांगे दोरो एकी सुखाबादी ओंदा आवार मोरेच्या संगाता सोर्गार चोलोय करो सोर्गार मोजे माय तांगे दोरो सोर्गार मोजे माय तांगे दोरो बाबा ओ बाबा बापरे बाबू इधरे बाबू इधरे ओ बाबा बाबा बापरे तुला दिसती पड मग तू दिसती पड पण बाबा तू आले दिसती पड पाना रे बाबा घाबरते तू जाय आलो रे आमका तू जाय आलो रे आमका बाबा बाप तू जाय आलो रे नलीन बाब बाबा काढणार रे तू नाका नलीन बाब रे नलीन बाब नलीन बाब रे नलीन बाबा काढ रे नलीन बाबा काढ बाब रे नलीन बाब ओ बाबा बाब रे ओ बाबा बाब रे